San Juan, viva San Juan, viva San Juan, viva San Juan. Viva San Juan, viva San Juan. Hoje embora nunca. Viva San Juan. हांव रॉबर्ट फर्नांडीस, वॉर्ड नंबर 8 मांद्रे हिंगाचो हांव पंच मेंबर आनी हांव निवडून येयल्यार चड वर्सां जावंक ना, एक 2 वर्सां जालीं. आनी आमच्या वाड्यार आमचो ट्रेडिशन सांजा म्हणजे आमचो एक रोजाराचो दीस आनी आमी घरांनी रोजार करून फामिली पासत मागोवन आमी हे भाशेन आमचो दीस सारतात. आनी एंड मेरेन आमचो मागीर आमच्या वाड्यान भोंवन आमची एक रिवर आहा, त्या रिवराक आमी वचोन 2 वाड्याचे लोक एकठांय जाता, एक मदलो माच आनी एक आमचे एक जुनूच. आनी आमी आमच्या गांवा पासत मागतात, पिडेस्ता खातीर मागतात आनी सगळ्यांच्या सावती खातीर मागोवन आमी हो एक 7 वरांचेर सांजांव काबार करता. बट आतां ह्या वेळार आमचो जो चालू आहा हो एंटरटेनमेंट, हो आमचो रिलिजियस सांजांव आनी आमी देवस्थानान करता, रोजार करता. बट मातसो एक टायम आमच्या भुरग्यांक आनी सगळ्यांक एक एंटरटेनमेंट कसो म्युजीक घालून जेवण ड्रिंक सगळ्यांक एक एन्जॉयमेंट अशें हांव हे तांकां सगळें करून दिता. कित्याक आदीं आमच्या वाड्यान अशें जायनासलें आनी वरसभर आमी जायते लोक आपल्या ज्या कामान गुंतलेले असतात, कोण परदेसान असतात आनी हे भाशेन तांकां एन्जॉयमेंट करूंक भाग मेळना. सो ह्यो हांवें एक इव्हेंट चालू केला. आयज आमचो हो 2nd इव्हेंट. Viva San Juan. लास्ट इयर केलोलो. तातूंत आमी सगळे लोक एकठांय येवन हिंदू जावं क्रिस्तांव जावन आमी सगळे एकठांय आमच्या वाड्यांतले आनी तशेंच आमचे परदेसान आसलेले भाव ह्या सांजांक मुद्दाम येतात आनी आमी गेट टुगेदर करून आमी बरे भाशेन उलोवप करून आमचो एक एकवटूय वाडटा. हातूंत हे गजालीन वांगडा बसून उलयता, कित्याक कोण कोणाक मेळना हरशीं जाल्यार आपणाच्या जॉबा फाटल्यान हिंगा थिंगा आसता पोटाक लागून. सो आमी आयच्या दिसा वर्सान एकदां मेळोन बरें एन्जॉयमेंट करून आमचो लोकांचो स्ट्रेस, कोणाचें कितें टेंशन आसता, कोणाचे पर्सनल प्रॉब्लम आसता, हें सगळें पयस करून आयज विवा सांजा म्हणून सगळे आमचे लोक बरें सेलेब्रेशन करून आख्ख्या वर्साचो दीस उगडासाक उरता पळय ते भाशेन करता. सगळ्यांक वाटल्या विवा विवा सान जुआन. देवाचें घेवन बेसान फेस्ते पुर्वजांचे एकवटान रावून मनयता सगळे बाब. हें तूं कोत्ताय पळय तें सगळ्यांक तुमच्या वोटरांक कोत्ताय तुज्या वॉर्ड नंबर 8च्या? ना पळय, हांव वॉर्ड नंबर 8चो मेंबर, बट म्हाजो जो वाडो आसा तो 2 मेंबरांचो, एक वॉर्ड नंबर 8 आनी दुसरो 9. आमचे क्रिस्तांव भाव आसा पळय ते 2 भाशेनी डिवायड जाल्ले आसा. बट ह्या टायमार हांव हें पॉलिटिकल चिंतिना. आमचे हें जें आसा पळय आमी हांव सगळ्या 2 वाड्याच्या मनशांक 8 आनी 9 हांकां दोगांयकूय घेवन आमच्या क्रिस्तांव भावांक घेवन हांव करता. आनी तेच भाशेन म्हाका आनीक 2 ग्रूप लागतात म्हाज्या वाड्यांतले, आश्वेचे एक कालिस्तो वॉर्ड आनी एक मुखा वयलो. सो आयज तशें पळोवंक गेल्यार आमचे एक म्हाज्या अंडर आसा पळय एक ते 2 थिंगाचे इव्हेंट आनी हो आमचो एक. सो 3 इव्हेंट आमी व्हडे खोशयेन मनयता आनी म्हाजें कोऑपरेशन तांचे बारी आसा आनी अदीक करून चड म्हाजें कोऑपरेशन म्हाज्या वाड्या बरी आहा. कित्याक आमचो टोटल वाडे हे 2 ग्रुपाचो वाडो आहा पळय हे मातसो एक मेजर आनी हातून हांव तांकां बरो सपोर्ट करून आमच्या भुरग्यांक बरें फुडें काडून हेचे फुडें ते अशेंच चालू दवरतले आनी म्हाका कोऑपरेशन दितले आनी तेच भाशेन आमचे जाणटे आसात तेंचें आमचेर बेसां आसा. पिंडालो सोरपोतेल तशेंच कपेल केलां फुलांचे जायत्या भासाचे फ्रूट हाडून दाली बोल्ल्या मांडार व्हरोन लोकांक वाटपाचे. विवा विवा सान जुआन देवाचें घेवन बेस. आनी हे भाशेन आमी हें फुडें व्हरता.
आनी आतां आमी हे 5 काबार करतले आमचे हे म्युजिकल शो कितें आसा पळय हे सगळे म्युजीक आनी कितें सगळें जेवण बिवण आमचें जाले उपरांत आमी आमचो कायद्याचो 5 घराघरांनी भोंवळोन आमी लास्ट मागीर ते आमचे रिवर थिंगा काबार करतले दोनूय वाडे मेळोन आमचे काबार जातले. तुमचो ट्रेडिशनल पळय सजाव आसता तुमचो तो कितल्यांक स्टार्ट जातलो आनी आमचो जो ट्रेडिशन परंपरेचो आदिसान आसा म्हणजे आमचे जाणटे म्हणून आनी पुर्वजांनी चालू केल्लो तो चड देवस्थानाचो घराघरांनी भोंवन रोजार कोर आनी आमची ट्रेडिशनल घुमटां वाजोवन आमी ते एक 5 चालू करी आनी एक 7 वरांचेर काबार करी. हें जें आतां हांवें जें कितें चालू केलां हें मातशें आमच्या भुरग्यांक मातशें न्यू आनी एक एन्जॉयमेंटाचें तेतून करून तांकां बरी उर्बा येता आनी आमचे जायते भुरगे लेटस्ट आतां जे ट्रेडिशनल सोडून जे म्युजिकल भायर इव्हेंट जाताले भायल्या दुसऱ्या गांवांनी वयताले अंजुना वयताले कोण शेवले वयताले सो तांकां हांवें रिक्वेस्ट केलें पळय आमच्या वाड्यान आमी चालू करया आनी सगळे तुमी वाड्यानूच रावचे जेणे करून सगळे सेफ आनी सेफ. फेस्ते पुर्वजांचे एकवटान रावून मनयता सगळे बाब सांजू हांव ते सोबीत ना वाकांटा तुका दोरये. सो आयज हांव म्हाज्या आख्ख्या मांद्रेच्या लोकांक तशेंच आमच्या गोंयच्या लोकांक आनी जे भाशेन परदेसान पासून तांकां हांव सगळ्यांक विवा सांजांव म्हणटा आनी देव बरें करूं. माथ्या कोबेलांक घालून उदकान उडयो मारून म्हणटा विवा सांजांव विवा विवा सांजांव देवाचें घेवन बेसांव फेस्ते पुर्वजांचे फेस्ते पुर्वजांचे एकवटान रावून मनयता सगळे बाब सांजू हांव ते सोबीत ना वाकांटा तुका दोरयेका माथ्या कोबेलांक घालून उदकान उडयो